2 दिवसां पयलीं एक इन्फंट त्याचे पांय मेवलेले हिंगा आनी अजून पासून त्याचे डिटेक्शन कांय जावना. कित्याक लागून पळय हांवें कंटिन्युअसली पुलिसां कडेन जावं जे हायर ऑफिसर्स आसा हेंचे कडेन फॉलोअप केला, तांकांय विचारलें पण अजून पर्यंत तांकां इनपूट कांय मेळोंक ना म्हणटा ते. आनी मेडिकल जे आसा ऑलरेडी सगळे मेडिकलांक तेंच्यांनी रिपोर्ट्स धाडल्या की आमकां तेंचो रिपोर्ट दिवचो कोण समज मिसींग आसा, न्यू बॉर्न बेबी मिसींग आसा वॉट एवर, पण अजून पर्यंत तें मेळोंक ना. आतां होम मिनिस्ट्रीन खरें म्हटल्यार हेजेर दखल घेवपाक जाय, सीएमान दखल घेवपाक जाय. ती मात अजून पर्यंत सीएमाचो एकूय स्टेटमेंट येयल्लो ना, हांवें तरी पळोवंक ना एकूय स्टेटमेंट. पण तेंच्यांनी सांगपाक जाय आसलें की बाबा हेजेर जातींतले बेगीन तोडगो काडपाचो, कितें इन्व्हेस्टिगेशन आसा ती फास्ट स्पिडीचेर करून घेवची. हांगा ऑलरेडी क्रायम ब्रांचाचे बाकीचे ऑफिसर्स सगळे येवन गेले, पण स्टील आफ्टर दॅट तेजो फुडलो प्रोसिजर फुडली इन्व्हेस्टिगेशन आसा ती टायम बॉन्डाचेर जाल्ली ना. सो खंय ना खंय आमचो होम डिपार्टमेंट जो आसा तो सद्याक स्लो रितीन काम करता अशें तरी म्हाका दिसता. आनी हे खंय ना खंय फास्ट प्रोसेस जावपाक जाय, कित्याक एक ल्हान भुरग्याची जे हें जाल्ली आसा इन्फंट बेबीची. सो हितून खंय ना खंय मिनिस्ट्रीन जावं होम मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा हेणें दखल घेवन हेजेर एक्शन प्रॉम्प्ट एक्शन घेवपाक जाय. हेच्या उपरांत कितें तुवें सांगला पोलिसांक बी कितें पेट्रोलिंग किंवा आनी कितें अश्यो गजाली घडच्यो न्हू म्हणून? कंटिन्युअसली पेट्रोलिंग आहे. ऑलरेडी हांवें हेच्या पयलूच लेटर केल्लें की कंटिन्युअसली पेट्रोलिंग एंटायर सायनांद्री कॉन्स्टिट्युन्सीन जावपाक जाय, कारण हेच्या पयलू थोड्यो चोरयो वचून जाल्ल्यो आमच्या गोवा वेल्या भागांत थोड्यो चोरयो जाल्ल्यो. सो हेका लागून आमी कंटिन्युअसली पेट्रोलिंग ही जावपाक जाय म्हणून सांगलेलें. आनी पुलिसांनी एश्युरन्स दिल्लें की एंटायर सायनांद्री मतदारसंघ आसा आमचो थंय पेट्रोलिंग जातली. तशेंच टेनंट व्हेरिफिकेशनाचो जो ड्रायव्ह आसा तो ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा. पुलीस बांबोलीम सायडीच्यान चालू आसा. बाकीची जो सायट आसा होय कंप्लीट जातलो. आनी तांकां सांगलां की दोनूय सायडीच्यान आमकां डिटेल मेळची. आनी PCC जी आसा, PCC म्हटल्यार तेंची स्टेटीची PCC ही कलेक्ट करपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कारण अशें जाता की आमचे स्टेटीची PCC घेवंक कांय ना, कित्याक आमकां कांयच खबर आसना, बट तेंची स्टेटीची म्हटल्यार अदर स्टेटींची जी PCC आसा ती घेवपाक जाय, खूब गरजेची आसा. कित्याक कोण क्रिमिनल आसा, कोण कितें आसा, आपणाचे विसिनिटीन कोण रावता हें सगळ्यांक कळपाक जाय. आनी एक तेजो रिपोर्ट जो आसा तो पंचायतीकूय सबमीट जावपाक जाय हें आमी रिक्वेस्ट केल्लें आसा. आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी आमच्या सायडीच्यान ते धाडटा, आमी फॉर्वर्ड करता, बट ते फाल्यां दुसरे स्टेटीचे येतले काय ना ते आमी सांगपाक शकना. पण हें खंय ना खंय मॉनिटरींग सिस्टम हो सारको आसपाक जाय. आनी हेज्या बाबतींत आमी एसेंब्लीनूय काडटलो हांव, कित्याक खूब गरजेचो, कित्याक क्रिमिनल एक्टिविटीज इतल्यो वाडलेल्यो आसा हांगाच न्हू, ऑल ओवर गोवा क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडलेल्यो आसा. आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन टायम बॉन्डाचेर जावपाक जाय. आनी सीएमान म्हटल्यार होम मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवपाक जाय. टेनंट व्हेरिफिकेशनाक जेन्ना तूं उलयता पळय तेन्ना आतां हे इन्सिडंट हिंगा जालें, दोंगरेर जालें, दोंगरेर सान स्टार्ट जावंक पाना जालें टेनंट व्हेरिफिकेशन. दोंगरेर सान कित्याक जायना? पळय दोंगरेर आमी हेजे पयलू टेनंट व्हेरिफिकेशन केल्लें थ्रू द पंचायत आमी केल्लें. सर्टन लोकेशन जी आसा थंय आमकां करपाक दिवना, कित्याक ते थोडे कारण आसले. पण खुबशे कडेन आमी ऑलरेडी टेनंट व्हेरिफिकेशन थ्रू पंचायत आमी कंप्लीट केलें. पंच मेंबरांक सांगलेलें आपापणाच्या एरियेन करून घेया म्हणून, तें जालें. दुसरें म्हणजे पुलिसांचें टेनंट व्हेरिफिकेशन आसा हें आमी ऑलरेडी सांगलां की सगळे कडेन आमी हें टेनंट व्हेरिफिकेशन करून घेवपाक जाय. कित्याक आमी अशें म्हणून जाता दोंगरेरूच म्हणटा आमकां ऑल ओवर सायनांद्री कॉन्स्टिट्युन्सी जी आसा ती सेफ एंड सेक्युअर जाय. सो सगळे कडेन जातलें, डोंट वरी. आमी ऑलरेडी DGP कडेन आमी ऑलरेडी लेटर घातलेलें आसा, DGPकूय सांगलेलें आसा. तशेंच बाकीचे ऑफिसर DYSPक सांगलेलें आसा, तसोच आमचो PIकूय सांगलेलें आसा. सगळ्यांक आमी ऑलरेडी प्रॉम्प्ट एक्शन घेवपाक लागून आनी टेनंट व्हेरिफिकेशन टायम बॉन्डाचेर करून दिवपाक जाय म्हणून. सो आतां बांबोलीम टेनंट व्हेरिफिकेशन जाल्यार कितले दीस जाले आनी तुजे कडेन कितें डेटा आहा? पळय कशें आसा, डेटा म्हाजे कडेन ना. आमी ऑलरेडी सांगलां की पुलीस जेन्ना डेटा हे करतलो, कलेक्शन करतलो तर पुलिसां कडेन आसतलो. तेजे नंतर आमी सांगलां की एक पंचायती कडेन एक डेटा आसपाक जाय. आनी जेन्ना आमकां डेटा जाय तेन्ना आमी पुलिसां कडेन मागून घेतले.